हाय अध्यक्ष अध्यक्ष हे माझ्या रस्त्यावर राहू नका लोकांना नाही नाही शक्य भारतीय जनता पार्टीचा विजय हो. भारतीय जनता पार्टीचा विजय हो. तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। वंदे मातरम, वंदे मातरम। सोलरदार मरे दिता होता बरो सोलर गाडी पण वो खंयचो वाडो आनी खंय आतां तुमी कॅम्पेनींग करता कलमामळ हो आमचो हे आसा वार्डाक आमी बूथ नंबर 11 ह्या हातूंतल्यान आमी कॅम्पेनींग करतात। आमी बूथ नंबर त्या सायडीच्यान बोरयेच्या शिरशिऱ्या भागांतल्यान आमी तशी करीत मागीर ह्या सायडीन पाविल्ली आसात आनी ह्या भागांक फिरता आसतना प्रचंड उत्साह आसा लोकां भितर। आमचे भितर आमचे भारतीय जनता पार्टीचे शिरोडा मंडळाचे अध्यक्ष आमचे अक्षय गांवकर आसात, आमचे मिनू उपाध्याय सर आसात, आमचे तशेंच पंच आसा चंद्रकांत सामंत, पंच सतीश वार्ड मेंबर आशिल्लो आतांच मातसो भायर सरिल्लो आसा आनी आमचो प्रचंड कार्यकर्ते घेवन आमी भारतीय जनता पार्टीचे ह्या भागांक आज कॅम्पेनींग करीत आसात। प्रचंड उत्साह आसा। कितें विशय सांगता ह्या वटेच्यान लोक तुमकां? सगळ्यांक म्हणजे भारतीय जनता पार्टीक जाय, सगळ्यांचो हें आसा भारतीय जनता पार्टी ही देशांतली नंबर 1 पार्टी जावन आसा। सगळ्यांक आतां डबल इंजीन आसा तें ट्रिपल करपाचें आसा, झेडपीचे सगळे हाडून ट्रिपल इंजीन करपाचें आसा, सगळ्यांचे एकच ध्येय आसा। डेफिनेटली गव्हर्मेंट आहा म्हणून तुमकां सपोर्ट मेळटा, जबरदस्त सपोर्ट मेळटा। आज भारतीय जनता पार्टीच्यो ज्यो अनेक येवजण्यो ज्यो म्हाका दिसता खंयच्याच राज्यांक अश्यो तरेच्यो येवजणी ना तश्यो गोंय राज्याक आसात। आज गरिबांतल्या गरिबांक सुद्दां प्रत्येक कसली ना कसली येवजण मेळिल्ली आसा। माननीय मुख्यमंत्र्यान तर आमगेलो सामको आतां माझे घर योजना करून तर इतलो सुंदर म्हणजे बहुजन समाजाच्या लोकांच्या काळजाक म्हणजे घर केल्लें आसा। म्हणजे अशी प्रकारची येवजण आज आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान हाडिल्ली आसा। आनी डेफिनेटली आयज वयल्यान थर्सडे आनी थर्सडे जावनय तुज्या बरोबर इतली संख्यान लोक आसा। काल म्हजे बरोबर 200 लोक फिरताले। आज कशें आसा, आज सीएम सर येता, म्हज्यो 2 बसीची कार्यकर्ते ऑलरेडी थंय येतले, हॉलांत येतले। सगळ्यांक हांगा नाका म्हणून आज ही कमीत छोटी संख्या आसा। काल 200 लोक आशिल्ले म्हजे बरोबर। सो डेफिनेटली रिस्पॉन्स बरो आसा, जबरदस्त रिस्पॉन्स आसा। निस्वार्थी कार्यकर्ते आसा आमचे हे भारतीय जनता पार्टीचे आनी प्रचंड उत्साह आसा। ओके, तुमचें नांव कितें? अक्षय गांवकर। अक्षय बाब, तुमी ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा हिंगा, सो बीजेपीचें सिच्युएशन कशें आसा? कॅन्डिडेट शिरोडा मतदारसंघात 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी येतात, एक बोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी एक शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी। दोन्ही अत्यंत बरे पद्धतीन प्रचार चालू आसा, अत्यंत बरो प्रतिसाद मेळटा। म्हाका दिसता आमी दोन्ही सीट बरे मार्जिनान जैतिवंत जातले आनी परत एकदां भारतीय जनता पार्टीचो झेंडो आमी दोन्ही मतदारसंघात लायतले आनी ह्या शिरोडा मतदारसंघात दाखोवन दितले की परत एकदां आमी भारतीय जनता फाटल्यान आसा म्हणून। एज अ कॅन्डिडेट पूनम जे दिला तुमकां बीजेपीन कशें आसा? कशें आसा, आमी
आमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावचे पयलूच प्रचार चालू केलो. कॅन्डिडेट कोणीय दिव आशिल्लो पूण आमी झेडपी कॅन्डिडेट कमळाक मत मारून झेडपी कॅन्डिडेट निवडून हाडटले अशें मतान ठाण ठरयलें आनी आमकां कॅन्डिडेट दिलो तो बरो आसा आनी तेजे खातीर काम करतले. गेली फाटलीं 5 वर्सां तेणी सरपंच पद भुशयलें आमच्या बेतोडा निरंकाल पंचायतीन आनी बरें काम तेणी बेतोडा पंचायतीन करून दाखयलें आसात आनी झेडपीकूय ती बरी काम करतले अशें म्हाका तर दिसता. सर तुमचें नांव कितें सर? हांव मेननाथ उपाध्ये ह्या बोरी वाठारांत रावता. हां BJPक सुरवात पासून म्हणजे हांव ल्हानपणा पासून BJPचें काम करता. म्हणजे हांवें BJP शिवाय दुसरी पार्टी केन्ना आमूच केलें ना आनी मतूय मारलें ना. म्हाका एक उमेद जाली की जेन्ना आमकां पूनम सामंत हे कॅन्डिडेट मेळ्ळे म्हणून, कारण पूनम सामंताचें काम आमी अत्यंत लागींच्यान पळयलां. कारण पयलीं पासून ते BJP कडेन संबंदीत आशिल्ले. चंद्रकांत सामंताचे मिस्टर BJPचे त्या भागात जबरदस्त काम करताले. सरपंच म्हूण ताणें अत्यंत वाखाणण्या सारकें काम केल्लें. यूथ आसा म्हत्वाचें म्हणजे, ताजे मुळे आमकां एक आशा जशी आशिल्ली की आमचो यूथ मेळचो ज्याणे BJPचे हाजे पयलीं बरें काम केल्लें आसा असो कार्यकर्तो जशी आमची अपेक्षा केली. त्या प्रमाणें आमकां पार्टीन दिल्लें आसा. अर्थात पार्टी दिता तो आमकां शिरसावन प्रश्न आसता आमचो, पूण आमच्या मना सारको कॅन्डिडेट मेळ्ळा. आनी कालच्यान ताचे बरोबर हांव फिरतां. काल जशें ताणें सांगलें की 200+ थंय फिरताले. त्या नंतर हांगा जबरदस्त प्रतिसाद. काल तिशांव हो जो बोरयेचो शेवटचो भाग आसा थंय प्रचंड सभा जाली. म्हणजे एखादी विधानसभेची सभा जाता तशी 400 ते 500 जाणांची सभा थंय आनी ताका मेळिल्लो प्रतिसाद हाजे वयल्यान निश्चित खात्री आमकां की हो ही सीट दोनूय सीट आमी प्रचंड बहुमतान जिखतात. हातूंत 1% सुद्दां दुबाव ना. मयूर तुमचे मिसिसीक हिंगा झेडपी कॅन्डिडेट टिकेट दिलेली आसा BJPन, कशें आसा ना वॉट यू वूड लायक टू से? तुमी कितें म्हणूंक सोदता? अत्यंत बरें वातावरण आसा. आमी जेन्ना बेतोडा पंचायतीची फिरले तेन्ना पयलीं मी सांगपा म्हणजे जेन्ना पुनमाक तिकीट मेळ्ळी तेन्ना घरा कडेन इतली गर्दी जाली उत्साहान की तेन्नाच कळ्ळें की हें सिच्युएशन कशें आसा तें. आनी जेन्ना आमचो तो बालेकिल्लो बेतोडा पंचायती फिरतना इतलो उत्साह गावलो की म्हणजे एक लोकांची वेगळीच भावना जाली आनी ताका लागून सगळो अशे 100-200 लोक आमच्या वांगडा फिरता. आनी आज आमी फाटल्या कालच्यान बोरी केला. बोरीचोय लोक आमच्या वांगडा भरपूर फिरता. आनी एक सांगपाक दिसता की हांव गेली 27 वर्सां भारतीय जनता पार्टी काम करता. 27 वर्सां. आनी म्हाजो मनोहर भाई तो हे आमचे श्रेश्ठ तेन्नाचे आनी आतां आमगेले हे म्हणजे प्रमोद सावंत ते आमचे गुरू आसा. आनी त्यांचे नेतृत्वा खातीर आनी आमचे सुभाष भाऊ जे अत्यंत बरें काम करता ह्या मतदारसंघा खातीर त्यांच्या आशिर्वादान आज आमी फुडें चल्ली आसा आनी आमकां बरो बेस्ट प्रतिसाद मेळटा. जशें म्हणटा पळय तशें पुनमूय पंचायतीन आशिल्ली, तुमी पंचायतीन आशिल्ले, ते कितले बेनिफीट जाता जे पंचायतीन तुमी दोगांनी काम केलेलें आहा पळय ते? हांव 2007 पासून वेगळ्या वागडाट्यान निवडून येता कित्याक आमी जनरला पडटा. आनी 2007 ते 12 हांवें काम केलें. परत लोकांनी म्हटलें की लेडीज जातकच म्हणजे की तुगेले मिसेसी दवर आमकां सरपंच तुगेले घरांतले जाय कित्याक तुगेलें काम पळयलां. तेणें तर म्हाजे पेक्षा बरें काम करून दाखयलें. तें आमी दोगांय जाण घेवन तेजे नंतर मागीर 17 ते 22 जालां. 22 ते आतां म्हाजे फुडले आनी ही 4थें टर्म चालू आसा सद्या. आनी त्याचो प्रचंड फायदो आमकां जाता कित्याक आमी घरांनी जे म्हणजे कोणाकच आमी घरा कडेन आज पर्यंत आयिल्ल्या तेका केन्ना नाकारलेलें ना, केन्ना कसलें कितें अपशब्द दिल्लो ना, नाल्यार कोणा कडेन कसली नाराजी पसरली ना. म्हाजो दुश्मन म्हणटा तो कोणूच ना. सो सगळे फ्रेंड तुजे? सगळे फ्रेंड म्हणजे. आनी ते फ्रेंड ते वोटांनी जातले? 100%. तुमी 20 तारखे 22 तारखे पळयात कितें जातलें. थँक्यू.